ढवळीकर 39 उलयतालो आनी हो एक व्हडलो जोक जेणे आज पर्यंत कसलेंच डेव्हलपमेंट केल्लें ना. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार हो फक्त STP म्हणून जाणा आनी हो म्हणटा STP आमी मेळोन खंय हाडयता, आरजी मेळोन हाडयता. विरेश आमचो MLA आसा तो तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार हेका दिसता आपूण राजेशाहीन आसा म्हणून. आनी तेका सांगपाक सोदता तुका आमी हाडिना, तो कटमगाळ दादा आनी मारुदेव आसा तेणे ते हाडून दवरलेलो आसा आनी तुजी कापस्तातूय ना सद्याक तो प्रोजेक्ट तुका कंप्लीट करपाक. कित्याक हे घाणीचे प्रोजेक्ट जे मारुदेवाचे हेजे कडेन येवपाचे ते प्रोजेक्ट जावंक शकना. आनी तुका सांगपाक सोदता हांव 39A तूं म्हणटा आपल्यान खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो 250-300 हेजे तुवें कन्वर्ट केला म्हणटा. तसोच ताणें म्हणलें की विरेश बोरकर जो रेव्होल्युशनरी गोवनाचो आमचो MLA आसा तेजे फॅमिलीन खंय कन्वर्ट केल्या तुजी कापस्ताद. तुवें आयज असेंब्ली चालू आसा ऑन फ्लोर तुवें प्रोड्यूस करचो डेटा. एवरी टायम तूं अशेंच उलोवन वयता आनी मागीर तेजेर कांय ना. तो ऑन फ्लोर तुवें डेटा प्रोड्यूस करचो आनी दाखोवचें तेजे फॅमिलीन कितकेशे कन्वर्ट केल्या म्हणून. आनी तुजे सारके आमी फॅमिली राज घेवन ना हांगा. फाल्यां सकाळीं तूं जावन तुजो चलो तुजें हें थंय करून आनी तो इतको रिजीड आसा ते लोकांक सांगपाक सोदता. आयज तेणें जो दीपक ढवळीकर आसा तेका तुजो सायडलायन केल्लो आसा आपले स्वताचे म्हणल्यार इतको रिजीड तो. तेका सायडलायन करून दवरलेला. तेका सद्याक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी ना खंय रावतलो जाल्यार आनी आपल्या स्वार्था लागून तो BJP कडेन आसा आनी ते दीपक ढवळीकराक तेणें सायडी काडून उडयल्लो आसा. हे सगळें प्रत्येकाक खबर आसा. दीपक स्वताक कोणाक उलयता हें आमी आयकलां आनी तेका सांगपाक सोदता विरेश तो बेश्टो न्ही आनी RG हे बेश्टे रेव्होल्युशनरी म्हणना आमी ती कापस्ताद दवरता. आयज बरें जे जाग्यार गोंयकारांनी आमकां उलो केल्लो आसा थंय आमी धांव घेतलेले आसा आनी खंयचेच कसलेंच म्हणल्यार तुका दिसता आसतलें हांव कोण ना म्हणून आपले अगेन्स्ट. आयज तुजे अगेन्स्ट जावन दाखयलें आनी अशेंच गोंयभर जो विश्वजीत आयज गोंयचो सत्यानाशी आसा तुजे सारकोच तेकाय दाखयल्लें आसा कितें करपाक शकता ते. आनी जेन्ना ते आयकना तेन्ना आमी तेंच्या दारार न्हू खंयी वचपाक रेडी आसा. कित्याक हेजे पयलीं आमी तो प्रोसेस फॉलो केल्लो. हो प्रोसेस म्हणल्यार प्रत्येकाक लेटर्स दिवप, मेमोरेंडम दिवप, प्रत्येक हितून वचप परत. तेका स्वताक दिले, विश्वजीत राणेक मेमोरेंडम दिले, CMाक दिल्ले. हेतून तुका रे मोदी कित्याक उलोवपाक पडलें. आनी तुका सांगपाक सोदता हें सगळें करूनच विरेश थंय बसलेलो आनी तुमकां तेजी हे बसलेले आसा आनी तुका दिसत बीन हांगा कोण ना म्हणून तुका हें करपी आयज तुका दाखयल्लें आसा आनी हेज्या फुडें दाखयत रावतले. हे देव आमचे बरोबर आसा आनी प्रत्येका कडेन सांगता हेका भिवपाचें कांयच गरज ना. हेका तरी हो आतां इतकी मस्ती करता जावं फाल्यां सकाळीं तो आपलें जें राजेशाही तयार करूंक सोदता तो विश्वजीत राणे तयार करूंक सोदता फुडें आनी ते तितूनच्यान हो तेका सपोर्टींग उलयता. कित्याक तो फाटल्यान जी राजेशाही तयार केल्या ती तशी केल्या. RG फॅमिली राज्यांनी तुका परत हांव चॅलेंज करता. तूं उलयला ते आज परत एकदां तूं फोटींग म्हणून प्रूव जाल्लो आसा. एवरी टायम तूं उलयता आनी मागीर तेजें कांय हें ना. एक चॅनलाक तूं इंटरव्यू दिल्लें 10-12 दीस पयलीं. असेंब्ली चालू आसा, असेंब्ली ऑन फ्लोर तूं सांग विरेशाच्या फॅमिलीन हें केलां म्हणून आमी तेजें पळयतले. आमी आमच्या फॅमिलीक सांबाळपा ना तुजे सारकें हांगा. आमकां पयलीं गोंय आनी आमचो देश हें तेका सांगपाक सोदता आनी लोकांकूय सांगपाक सोदता हेका भियो नाका. हो हेका टायमपास म्हणून घेयात. आमी हेका कॅरूच करना, कोणूच कॅर करना आनी तेजी लायकी तेका खबर आसा. देव बरें.